Doctor Marco ocio. Ocio, doctor. Only Marco. Marco ocio. Bye. Okay. Big congratulations to our Congress leaders, Mr. Ramakant Khalap and Captain Viriato Fernandes, for getting the Lok Sabha tickets for the North Goa and South Goa respectively. I'm pretty confident that both of our leaders will do a fantastic job and both of them will win both the seats, and the issues of Goa will be taken up in the parliament. There are various issues that we are actually facing: unemployment of youth, inflation, substandard development, environmental destruction, and so many other things that has been completely ignored under this BJP government right now. And this 24 Lok Sabha elections is a time when we bring a change, and Congress will definitely bring a change in Goa and in India. काँग्रेसीन एक विलंब लागू पण एक बरें पावल उचलिल्लें आसा. एक म्हणजे बरे उमेदवार जाहीर केल्ले आसा. तातूंत भाई जांकां पूर्व अनुभव आसा ते खासदार आनी युनियन मिनिस्टरूय पयलीं राविल्ले आसा, म्हणून तांचो एक बरो तगडो अनुभव तांकां आसा. आनी बाब विरिएटो फेर्नांडीस हे कॅप्टन म्हणजे इंडियन नेव्हींतले ते एक ऑफिसर जाल्ले आसा. म्हणजे देशप्रेम हे तांच्यांनी दुबाव घेवंक शकना. देशप्रेम हे तांच्या रक्तान आसा आनी तांचे देशा खातीर भरपूर अशें योगदान आसा. अशे बरे उमेदवार काँग्रेसीन जाहीर केल्ले आसा. तातूंत रमाकांत खलप आनी बाब कॅप्टन विरिएटो हे दोगी जाण आसा. ते बरे वक्ता आसा आनी आमचे विशय प्रबलपणे पूर्ण ताकदीनिशी जे म्हादयचे विशय आसा, टायगर रिजर्व आसा, मागीर एनवायरमेंट प्रोटेक्शनाचे विशय आसा, कोलाचो विशय आसा, हे सगळे विशय ते मोठ्या ताकदीन अशे लोकसभेत मांडूंक शकता. आनी त्याच बरोबर दोगांकूय एक बरी धमक आसा. त्या धमकेचे बरे धमक आशिल्ले दोगी जाण नेते आसात. आनी म्हाका दिसता की सावथान सुद्दां BJP कडेन कॅन्डिडेट नाशिल्लो. कॅडराक टिकेट दिनासतना कॅडराक वगळून तांणी एका धनाढ्य अशें आनी बलाढ्य अशें बायलेक महिला उमेदवार दिल्ले आसा. आनी कॅप्टन विरिएटो हो काँग्रेसीचो कॅडर जावन आसा. आनी दोगी जे उमेदवार आसा ते बरे उमेदवार दिल्ले आसा. आमच्या उत्तरेनूय पळयत जाल्यार श्रीपाद नायकाचें कांयच कार्य अशें ना. ताणें म्हादयेच्या विशीं ताची कांयच भुमिका नासता. केन्नाच ताका हांवें पार्लमेंटान उलयतलो पळोवंक ना, गोंया खातीर झगडटना पळोवंक ना. पूण आमचे जे गोंयचे विविध प्रश्न आसा हे दोगूय जे काँग्रेसीचे उमेदवार आसा ते बऱ्या तरेन मांडूंक शकता आनी म्हजी तांकां शुभेच्छा आसा. तुमचे इलेक्शन ऑलरेडी नाव डिक्लेअर जालें. तुमी कशें पळयता आनी कितें तुमकां ओपोनंटाचे कशें? ना पळय, आमी वी वील बी वर्किंग आमचे ओन स्ट्रेंथान. आमचे आयज जी युनिटी पळयल्या तुमी, आनी म्हाका दिसता हें डिले जालें, कितेंय कारण आसूं, बट सडनली ते अनाउन्समेंट करता आनी दॅट सडन एक खुशालकाय सगळ्या मेंबरां मदें आयल्या. म्हाका इट्स अ व्हेरी व्हेरी पॉझिटीव चेंज. एंड म्हाका दिसता ही पॉझिटीव चेंज घेवन आमी ही इलेक्ट्रल बॅटल फुडें व्हरतले. म्हणजे ओपोनंटाक कशें पळय? पळय, इट इज नॉट अ इवन प्लेईंग फील्ड म्हणा पळय आमच्या लिडरांनी. कित्याक काँग्रेस पार्टयेचे अकाउंट्स फ्रीज केल्या, अकाउंटाचे पयशे काडल्या, फॉल्स कितें इन्कम टॅक्सान कितें चालू केलां. सो ते कितें म्हणटा, आज फाटल्यान बांदून गेम खेळया म्हणटा, विच इज नॉट करेक्ट. बट जी उमेद आसा सगळ्या काँग्रेसाच्या मेंबरां मदें, म्हाका दॅट इज मोर देन इनफ. पिपल्स पॉवर इज मोर देन इनफ टू डिफीट मनी पॉवर. हें आमी प्रूफ करतले. खरं म्हणजे जरी आज ही तिकीट माझ्या नावाचं जरी प्रकटीकरण झाले उमेदवार, तरी ही निवडणूक जशी जवळजवळ पावत गेली 6 महिने 7 वर्षापासून, त्या दिवसापासूनच ही एक प्रकारे कार्यकर्त्यांची तयारी चालू असते. म्हाका अनेक जण सांगतले की तू तिकीट माग. हांवें म्हणटा माग वगैरे या पक्षान जर सरकारा कडल्यान आपल्या पक्षा कडल्यान जर सूचना जर येत कार्यकर्ते सांगली तर बरें. आनी मागीर ह्या 20 मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांच्यो बैठकी जावपाक लागल्यो आनी त्या बैठकींतल्यान म्हजें नांव फुडें येवंक लागलें.
आणि शेवटी त्याची परिणिती माझ्या अर्जान जाली. तसो अर्ज हांवें दिल्लीक हायकमांड कडेन पावयलो. साधक बदक चर्चा जाली. 7-8 जणांनी इतरांनी अर्ज केले. त्यातल्या काही जणांनी आधीच सांगले की आम्ही फाटे सरतात आणि शेवटी एक 2-3 जण उरले. त्यापैकी आज माझी निवड झाली असेल. ह्या निवडीबद्दल हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता आणि कार्यकर्त्यांचे आभार मानता. कारण ताणें दिल्लो पाठिंबो, त्या पाठिंब्यातल्यान हो सगळो प्रकार घडून गेला. आमच्या पक्षाचे जे धोरण आसा ते आमचे हायकमांड जे आसा, सोनिया गांधी पर्यंत जे नेतृत्व आसा त्या सगळ्याचे हांव आभार मानता आणि गोंयच्या जनतेचे आभार मानता. कारण गोव्यातल्या जनतेन गेली 50 वर्सां म्हज्या राजकीय कारकिर्दीची यंदा 50 वर्सां पूर्ण जाली. 1 फेब्रुवारी 1974 हांवें पयले फॉर्म भरलो उमेदवारीचो आमदारकीचो आणि नंतरची सगळी वाटचाल इतिहास तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. यंदा 2024 ह्या 2024 म्हाका 50 वर्सां पूर्ण जाली. राजकीय जीवनाची म्हणजे 50 वर्सां पूर्ण जाली आणि ह्या वेळार ह्या 50 वर्सां पूर्ण जात आसतना ती एक भेट म्हाका, एक तोहफा अशा स्वरूपात म्हाका ही उमेदवारी मेळ्ळ्या आणि म्हणून हांव पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची मनपूर्वक आभार मानता. ताणें दिल्लो जो पाठिंबो जो आसा तो अत्यंत मोलाचो आसा. माझ्या हातांतल्यान परमेश्वरान आणि जनतेन ह्या आदी खूब काम करून घेतलां आणि माझी खात्री आसा जी फुडें वाटचाल जी म्हजी जातली आगामी जी 5 वर्सां लोकसभेत म्हाका मेळपाची आसा त्या 5 वर्सांत गोंयचो आवाज, आय वील बी दी वॉयस ऑफ गोवा इन लोकसभा. देशांत गोंयचें नांव आनी गोंयचो आवाज गाजतलो तो गाजोवपाचें काम म्हाजे कडेन मेळटलें हाची खात्री आसा. आज गोव्याचे प्रश्न आसा, म्हादय सारकी न्हंयचो प्रश्न आसा, देशव्यापी आमचे कडेन प्रश्न आसात. देश आमकां स्वतंत्र जो आसा देश तो बळकट करपाक जाय. सगळ्या जाती धर्मास भितर सामंजस्य आमकां कायम राखपाक जाय आनी आसा त्या ठिकाणी हातपार लावपाचो काम रमाकांत खलप करतलो आणि माझी खात्री आसा की देशाच्या ह्या ही उत्क्रांती जी देशाची आसा, जो विकास आसा देशाची जी भावी वाटचाल आसा आणि ह्या देशातल्या तरुणाची जी वाटचाल आसा त्या सगळ्यांचो आवाज म्हणूनच रमाकांत खलप त्या ठिकाणी काम करतलो. निवड निश्चित आसा, हांव निवडून येतलो अशी माझी खात्री आसा. कारण म्हाका ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान आतापर्यंत पाठिंबो मेळ्ळा. तशा प्रकारचो पाठिंबो ह्या आदी इतको मेळप ना. ह्या गेली 20 वर्सां तुमी जाणा हांवें अक्षरशः तुमच्या तिकेटाच्या फाटल्यान धांवूंक ना. दिली तर घे ना तर ना ही भुमिका हांवें केली आनी आतांय म्हजी तीच भुमिका. त्या भुमिकेची फलश्रुती म्हणून ही म्हाका तिकेट आतां म्हाका मेळ्ळ्या. त्या संदीचे सोने करपाचो प्रयत्न म्हज्या हातांतल्यान जातलो इतकी गॅरंटी, इतके उतर शब्द हांव आमच्या ह्या उत्तर गोव्यातल्या जनतेक दिता. सगळे मिळून आम्ही गोव्याचो विकास करूया, सगळे मिळून भारत देशाचो विकास करूया, सगळे मिळून आम्ही भारत देश व जगातली एक ताकदवान शक्ती म्हणून तिका उभे करूया, निर्माण करूया आणि अशा तरेन भारताचे नाव उज्वल जावतले यासाठी प्रयत्न करूया. खरं म्हणजे जरी आज ही तिकीट माझ्या नावाचं जरी प्रकटीकरण झाले उमेदवार, तरी ही निवडणूक जशी जवळजवळ पावत गेली 6 महिने 7 वर्षा फाटल्यापासून त्या दिसापासूनच ही एक प्रकारे कार्यकर्त्यांची तयारी चालू असते. म्हाका अनेक जण सांगतले की तू तिकीट माग. हांवें म्हणलें माग वगैरे हे पक्ष जर सरकारा कडल्यान आपल्या पक्षा कडल्यान जर सूचना जर येत कार्यकर्ते सांगली तर बरें. आणि मागीर ह्या 20 मतदारसंघातल्या कार्यकर्त्यांच्यो बैठकी जावपाक लागल्यो आणि त्या बैठकींतल्यान म्हजें नांव फुडें येवंक लागलें आणि शेवटी ताची परिणिती म्हाज्या अर्जान जाली. तसो अर्ज हांवें दिल्लीक हायकमांड कडेन पावयलो. साधक बदक चर्चा जाली. 7-8 जणांनी इतरांनी अर्ज केले. त्यातल्या काही जणांनी आधीच सांगले की आम्ही फाटे सरतात आणि शेवटी एक 2-3 जण उरले. त्यापैकी आज माझी निवड झाली असेल. ह्या निवडीबद्दल हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन करता आणि कार्यकर्त्यांचे आभार मानता. कारण ताणें दिल्लो पाठिंबो, त्या पाठिंब्यातल्यान हो सगळो प्रकार घडून गेला. हांव आमच्या पक्षाचे जे धोरण आसा ते आमचे हायकमांड जे आसा, सोनिया गांधी पर्यंत जे नेतृत्व आसा त्या सगळ्याचे हांव आभार मानता आणि गोंयच्या जनतेचे आभार मानता. कारण गोव्यातल्या जनतेन गेली 50 वर्सां
म्हज्या राजकीय कारकिर्दीची यंदा 50 वर्सां पूर्ण जाली. फेब्रुवारी 1974 हांवें पयले फॉर्म भरलो उमेदवारीचो आमदारकीचो आनी नंतरची सगळी वाटचाल इतिहास तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. यंदा 2024 ह्या 2024 सालांत 50 वर्सां पूर्ण जाली. राजकीय जिवनाची म्हणजे 50 वर्सां पूर्ण जाली आणि ह्या वेळार ह्या 50 वर्सां पूर्ण जात आसतना ती एक भेट म्हाका एक तोहफा अशा स्वरूपात म्हाका ही उमेदवारी मेळ्ळा आणि म्हणून हांव पक्षाच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची मनपूर्वक आभार मानता. ताणें दिल्लो जो पाठिंबो जो आसा तो अत्यंत मोलाचो आसा. म्हाज्या हातांतल्यान परमेश्वरान आनी जनतेन ह्या आदी खूब काम करून घेतलां आनी म्हाजी खात्री आसा जी फुडें वाटचाल जी म्हजी जातली आगामी जी 5 वर्सां लोकसभेत म्हाका मेळपाची आसा त्या 5 वर्सांत गोंयचो आवाज आय वील बी दी वॉयस ऑफ गोवा इन लोकसभा. देशांत गोंयचें नांव आनी गोंयचो आवाज गाजतलो तो गाजोवपाक ताका म्हाजे कडेन मेळटलेची खात्री आसा. आज गोव्याचे प्रश्न आसा, म्हादय सारकी न्हंयचो प्रश्न आसा, देशव्यापी आमचे कडेन प्रश्न आसा. देश आमकां स्वतंत्र जो आसा देश तो बळकट करपाक जाय. सगळ्या जाती धर्मां भितर सामंजस्य आमकां कायम राखपाक जाय आसा. त्या ठिकाणी हातपार लावपाचो काम रमाकांत करतलो आनी म्हाजी खात्री आसा की देशाच्या ह्या ही उत्क्रांती जी देशाची आसा जो विकास आसा देशाची जी भावी वाटचाल आसा आणि या देशातल्या तरुणाची जी वाटचाल आसा त्या सगळ्यांचो आवाज म्हणूनच रमाकांत त्या ठिकाणी काम करतलो. निवड निश्चित आसा, हांव निवडून येतलो अशी म्हाजी खात्री आसा कारण म्हाका ह्या सगळ्या लोकां कडल्यान आतां पर्यंत पाठिंबो मेळ्ळा. तशा प्रकारचो पाठिंबो ह्या आदी इतको मेळप ना ह्या वेळार. गेली 20 वर्सां तुमी जाणा हांवें अक्षरशः खंयच्या तिकेटाच्या फाटल्यान धांवूंक ना. दिली तर घे ना तर ना ही भुमिका हांवें केली आनी आतांय म्हाजी तीच भुमिका. त्या भुमिकेची फलश्रुती म्हणून ही म्हाका तिकीट आतां म्हाका मेळ्ळ्या. त्या संदीचो एक सोनें करपाचो प्रयत्न म्हाज्या हातांतल्यान जातलो इतकी गॅरंटी इतके उतर इतको शब्द हांव आमच्या ह्या उत्तर गोव्यातल्या जनतेक दिता. सगळे मिळून आमी गोव्याचो विकास करूया, सगळे मिळून भारत देशाचो विकास करूया, सगळे मिळून आमी भारत देश व जगांतली एक ताकदवान शक्ती म्हणून तिका उबे करूया, निर्माण करूया आणि अशा तरेन भारताचें नांव उज्वल जावतलें ह्या साठी प्रयत्न करूया. भाई